पक्ष सोंपपाक शकना. पक्ष खंयचोच कोणूय आसूं तो पक्ष सोंपपाक शकना. ज्या दीस तूं तें दुकान बंद करतलो पळय तेन्ना तें बंद जातलें. पक्ष खंयचो सोंपना. कोण नाल्यार कोण तरी मागीर शेवटी. आनी हो पक्ष कसो भाऊसाहेब बांदोडकरांच्या नांवाचेर पक्ष चलता. कळ्ळें न्ही. हेंच्यांनी कशें केलें पक्ष सोंपना. हो पक्षाची एक कमी जाली. हें व्हडलें जालें. पूण पक्ष म्हणजे तो आसलो त्या पेक्षा सकयल गेलो म्हणून तें दुख्ख आसा. तुका लेट गमलें पक्ष हे व्हडले जाले म्हणून. पळय म्हाजें कशें जाता आमी परत डिसिजन घेवपाक शकना. म्हणजे मागीर कोण म्हणटा बेडूक उड्या मारता म्हणटा. खूब जाणांनी हे कोणी म्हणटा लोक न्ही आमी तशें करपाक वचूंक ना. म्हणजे थंय एक 10 वर्सां आमी रावले काय बरें आमचें करिना मरे काय ना. म्हणजे पूण आमी रावले कितें तरी काम करतलो म्हणून करूंक ना हें दुख्ख आसा. पूण त्या वेळी एक दीस खंय तरी मागीर तें दुख्ख जाता. आनी जेन्ना पळय तुका त्रास जाता पळय तेन्ना मागीर उलयता कोणी मनीस. तुमकां दोन्ही बंधूंनी ढवळीकर बंधूंनी शुभेच्छा दिल्या तुमच्या. पळय ते जर म्हाका शुभेच्छा दिना न्ही जाल्यार तेंचें कितें करूंक जाय तें तेंकांय खबर आसा नरेश रावल कितें तो. म्हणून ते शुभेच्छा दिल्या. म्हणून ते बरे पोपट ते कशें उलोवंक जाय कितें आनी खंय बरें हें म्हणून ते ओगी रावल्या. ते बेश्टे ओगी रावूंक ना. कळ्ळें न्ही. काय चूक तेंची. तूं जेन्ना पळय तूं हेका वयता शपथविधीक वयता तेन्ना तूं शपथविधी बाकीचे तुजे जे कॅन्डिडेट उबे रावल्ले पळय तांकां तुवें आफोवंक जाय. तुवें तांकां आमी मनोहर पर्रीकर हांव परत तुका पळय ही बरी गजाल पळय आसता पळय लिडर कसो आसचो तें तुमकां सांगता की मनोहर पर्रीकर पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत पक्षा खातीर धांवतालो. तो उगीच मुख्यमंत्री जावंक ना. तो धांवतालो. तेणी मरे BJPन सामकें BJP नासतना सुद्दां BJP तयार केली गोंयांत. तेणी जे कॅन्डिडेट गोंयांत पळय उबे केले पळय तातूंतले काही निवडून आयले काही येवंक ना. ते पडले तांकां तेणी अशेंच सोडूंक ना. तेणी तांकां परत लागीं केलें. वेंग मारली गट धरले ताणें आनी पक्ष फुडें गेलो. जेन्ना तुमी पूण अशा पद्दतीची लिडरशीप आसपाक जाय. मोगो पक्षान समजा अशें काम जर ते केल्लें तेंच्यांनी जाल्यार आयज मोगो पक्ष उठ्ठला. आनी ते आपूण करिना ते बाकीच्यांकय काम करपाक जाय. म्हाजे कडेन जर पक्ष आसलो न्ही हांव उबे गोंयांत भोंवपाचो. पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत आनी 70 पासून हांगा पणजे पर्यंत सामकें सगळ्या कार्यकर्त्यांक उबे करपाक. तुम्ही सेंट्रल कमिटीन आसले हाडोवपाक त्याच्या सेंट्रल कमिटीच्या वयर आनी कमिटी आसा न्ही सेंट्रल कमिटी तेंचे ते आसता न्ही तेंच्यांनी ग्रीन सिग्नल दिवपाक जाय. तर गोंय आमी जर खंयच्याय मतदारसंघाला हे काय करनाका सांगताले अशें अरे सांगताले म्हणून जाल्यार हांव कित्याक हांव तुमकां अशें दिसता हांव वोगी रावपी मनीस असो. सर कित्याक लागून सांगलें BJP वांगडा आसा तेका लागून BJP वांगडा अरे तेंचें कशें मरे जेन्ना पळय काँग्रेसी वांगडा आसता तेन्ना BJPचेर टिका करता आनी BJP वांगडा वयता पळय तेन्ना काँग्रेसीचेर टिका करता. हें सगळ्यान जर वायट गजाल म्हणटा ती ही आमकां केन्ना पटना ह्यो गजाली. अरे त्या वेळाचेर म्हादय खातीर तुमी BJPक टिका करता. आतां BJPन वयतकूच काँग्रेसीचेर टिका करता. अशें आसता केन्ना. आनी सगळें हें कर तूं दोनी सरकारान तूंच आसलो. तूंय तितलोच जबाबदार आसा अरे मागीर आपलें तूं सांगता म्हणून आमी आपलें हें घेवन धांवता हेच्या फाटल्यान धांवले हांगा ते मिटींगेक तें घेतलें कितें तें. सो दे आर ऑल्सो रिस्पॉन्सिबल फॉर मदर. चड उलोवपाची गरज ना ह्या विशयाचेर आनी तेंच्या पर्टिक्युलरली तेंच्या विशयाचेर चड उलोवपाची गरज ना. उब्या गोंयांक मरे तेंच्या बद्दल ढवळीकर बंधू बद्दल उब्या गोंयांक खबर आसा. तेन्ना पळय हांव सगळ्याक भोंवता पळय तेंच्या लोकांनी म्हाका सगळ्यांनी सांगलेलें आसा की बेस्ट काम केलें तुवें सोडलें तें. नास उपाशी रावल्लो बरो त्या पेक्षा असलें म्हणजे शेर कितें भुका रहेगा लेकिन घास नाही खाएगा त्या पेक्षा म्हणजे हांव तुमच्या ह्या माध्यमांतल्यान हांव तुका एकच सांगता आमचे जे अपकमींग जे पॉलिटिशियन आसा पळय अपकमींग कॅन्डिडेट्स आसा कळ्ळें न्ही त्या भुरग्यांनी मरे मोगो पक्षान केन्नाच वयचें न्ही. हें म्हजें आव्हान सगळ्यांक गोंयच्या लोकांक आव्हान. ढवळीकर हांकां फुलयतलो पूण तेंच्यांनी कोणूच केन्नाच वचचें न्ही. तेंचो घात करतलो. आज जिताचेर कितें म्हणणें आहा तुजें. जीत तसो बरो हुशार आसा. जीत तसो तेंच्या दाताक लागचो ना. कळ्ळें न्ही. तशें हांव गोंयच्या लोकांक सांगता तुका हे भुरगे आसा कोण बाकीचे कोण इंट्रस्ट आसा तेणी खंयच्याय पार्टीन वचा इंडिपेंडंट वचा राजकारण करूं नाका. पूण केन्नाच मोगो पक्षान हे जो पर्यंत आसा पळय मोगो पक्ष हेंच्या कडेन तो पर्यंत तेंच्यांनी मोगो पक्षान हे सोंपयतले. मोगो पक्षान गेले जाल्यार हे तांकां काबार करतले केन्नाच निवडून येवपाक दिवचें ना. इतलें जे शेवटचें म्हाका सांगलें. सर एकूच आनी एक लास्ट जनरली आतां जनरल तुमी खंयच्या पार्टीन ना आनी जेन्ना तुमी पार्टीची टिका करता वीच पार्टी इज बेटर इन द स्टेट. हांव तेजेर काय आतां कांयच उलयना. ह्या नेमक्या आतांच्या ह्या पळय हेजेर कांयच उलयना. ओके. लोकसभा इलेक्शनाचो प्रचार कसो आसा.